मंगळा बाप्पा सर्गा आणि संसाराच्या धनिया बाप्पा रायांच्या राया रत्नांच्या रत्नारा तुवें आमच्या वैद्या केलेल्या त्या अपार ककुळती बसो बाप्पा तुका आमी काळजांत हांव तुका अर्गां दिता वय बाप्पा आमकां जिवीत लाभच्या खातीर एकल्याच पुता की आज तुवें संवसाराक धाडलोय आनी तुवें आपलो मोग बाप्पा आमच्या काळजांनी उदंड मापान वतलोय धाराळ मापान वतले ह्या तुज्या वर्त्या मोगा पासो बाप्पा तुका काळजांत हांव तुका अर्गां दिता बाप्पा तूं सोर पदवेदार देव तूं जावन आसाय देवाचो देव तूं जावन आसाय धनियाचो धनी तूं जावन आसाय तुज्या सारको दुसरो देव ना बाप्पा सर्गार आनी पृथ्वेर तूं एकलोच देव खरो देव नीज देव पवित्र देव भगवंत देव परिशुद्ध देव तूं जावन आसाय ओडवीक वैभव पदवी प्रताप महिमा सगळीं तुजी जावन आसा बाप्पा त्या पासत हांव तुका अर्गां दिता बाप्पा तुका आमी पळोवंक ना तुका आमी देखूंक ना पूण तुज्या पुता जेजू क्रिस्त मकांत आज तुजी वळख तूं आमकां करून दिताय आनी तुज्या उतरां मकांत तूं आमचे लागीं उलोवनूच आसाय बाप्पा त्या पासत हांव तुका अर्गां दिता बाप्पा ह्या वेळा तुका आमी प्रत्येक तन अर्गां दिता आयचो दीस पळोवचे भाग तुवें आमकां फावो केलें आयच्या दिसासूच वाट पळोवचे भाग फावो केलें हांगा आसल्या हर एकल्याक आमकां बाप्पा तुजें उतार आयकूंक वय बाप्पा हांगा येवंक आमच्या पैनार आमच्या वाटेर आमकां राखच्या खातीर आमच्या मकलान तुज्या दुतांक तुवें दंड बरी भद्रते तुवें आमकां दिल्ल्या खातीर बाप्पा सुरक्षीत तरान हांगा हर एकल्यान तुवें आमकां आपोवनान पावयल्ल्या खातीर बाप्पा तुका आमी खालसांत हांव तुका अर्गां दिता वय बाप्पा हो सगळो दीस बाप्पा आज आमी तुजीं भुरगीं तुजें उतार आयकूंक हांगा एकठांय जाल्या देखून तुजें उतार आमी आयकूंक येता आसतना बाप्पा ह्या वेळा बाप्पा आमचें मन आमचें काळीज जास्त तुज्या उतरां थंय ओड वय बाप्पा आनी आयकूंक हांगा असल्या हर एकल्यांक तेच तुज्या पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान बर म्हाकाय पवित्र आत्म्याच्या सक्तीन उलोवंक वय बाप्पा म्हाकाय बळ दी धैर्य दी म्हण तुज्या लागीं मागता बाप्पा हें मागणें करता बाप्पा तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन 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 कशीं आहात तुमी सगळीं देवाचें उतार आयकूंक आमी तयार आसा गी कान उक्ते आसात गी दोनी कान उक्ते आसूंक जाय चीत दिवन आयकूंक जाय कितें आयकूंक जाय हर एक उतार सकाळीं तावन सांजे मेसर आमी आयकोवची हर एक शिकोण मोगाचें न्हू दोनी कान आयकोवचें कान बदर सांगता न्ही आमकां खंयचें कान जाय आयकोवचें कान जाय मोगाचें न्हू देखून आतां आमी पळया जेजू क्रिस्त ह्या संवसाराक कित्याक आयिल्लो म्हूण आमी सांगचें जाल्यार आमी सांगता दुर्बळ्यांक आनी बरी कोबार परगट करूंक तो आयिल्लो म्हणटा आनी सताक रुजवात दिवंक तो आयिल्लो म्हणटा आनी सैतानाची कामां आमी नाश करूंक आयिल्लो म्हणटा आनी कित्याक आयिल्लो तुमकां कळीत आसा जे कित्याक आयिल्लो जेजू क्रिस्त आमकां सोडवून दिवंक न्ही पातक्यांक आनी कालत्यांक काकूळ तो दाखोवन आपल्या देवाच्या रसांत हाडूंक जेजू क्रिस्त आयिल्लो आनी कित्याक आयिल्लो देवाचें राज परगट करूंक आयिल्लो आनी पातक्यांक बोगसूंक आयिल्लो मोगाचें न्हू अशें सांगचें जाल्यार जेजू क्रिस्ता विशयांत आमी जायतें आसा पूण गरजेचें कितें आसा कोणाची खुशी करूंक तो आयिल्लो ताचीच खुशी करूंक आयिल्लो गी संत ताच्या इश्टान तो आयला गी कोणाची खुशी करूंक आयिल्लो बापाची खुशी करूंक तो आयिल्लो मोगाचें न्हू पळया आमी देवाच्या उतरां मुखांतर जॉन चॅप्टर 6 वर्स 38 पळया जेजू कितें कोणाची खुशी करूंक आयिल्लो जुवांव अध्याय 6 वळ 30 आनी 8 आमी काडया कित्याक हांव सर्गीत हांव देवोन आयला म्हजी खुशी करूंक न्ही बगार म्हाका धाडलेल्याची खुशी करूंक पळया मोगाचें न्हू हांव सर्गीत हांव देवोन आयला म्हजी खुशी करूंक न्हय कोणाची खुशी करूंक म्हज्या बापाची खुशी करूंक आयिल्लो म्हणटा पळया आमी मॅथ्यू काडया मॅथ्यू चॅप्टर 7 वर्स 21 मॅथ्यूचो शुभ वर्तमान अध्याय 7 वळ 20 आनी 1 आमी वाचया म्हाका सोम्या सोम्या म्हणून उलो मारता तो हर एकलो सर्गींच्या राजांत्रीक आसना पळया म्हाका सोम्या सोम्या म्हण कोण म्हाका उलो मारता तो सर्गींच्या राजांत खंयच्या राजांत रिगसो ना खंय तो सर्गींच्या राजांत तो रिगसो ना बगार जो कोण सर्गींच्या म्हज्या बापाची खुशी करता सर्गींच्या म्हज्या बापाची खुशी करता तो सर्गींच्या राजांत रिगतलो तो सर्गींच्या राजांत रिगतलो कोण सर्गींच्या बापाची खुशी करता तो सर्गींच्या राजांत रिगतलो म्हणटा तर बापाची खुशी म्हळ्यार कितें बापाची खुशी म्हळ्यार कितें बापाची खुशी करतल्यांक बाप कितें करता पळया मुखाचें देवाचें उतार कितें सांगता देवाच्या उतरा मुखांत आमी पळयया पळया आतां आमी काडया मार्काचो शुभ वर्तमान अध्याय 3 वळ 30 आनी 1 तावन 30 आनी 5 आमी काडया मार्क चॅप्टर 3 वर्स 31 to 35 आमी काडया तितल्यार ताची आवय आनी ताचे भाव थंय येवन पावली पूण भायरच रावून
ताणी जेजू कापोंक धाडले. लोकांचो जमो ताचे भोंवती बसोन आसलो देखून ताणी ताका सांगलें, आळे तुजी आवय आनी तुजे भाव भायर रावल्यान तुका विचारतात. पूण जेजू तांकां जाप दिवन म्हणालो, म्हजी आवय कोण आनी म्हजे भाव कोण? आनी भोंवतणी बसोन आसलेल्यांचेर आं दिश्ट गुंडावन ताणें म्हणलें, आं हांगा आसात म्हजी आवय आनी म्हजे भाव. हांगा आसात म्हजे आवय आनी भाव. जो कोण देवाची खुशी करता तस्सो म्हजो भाव, म्हजी भयण आनी म्हजी आवय. पळया मोगोचनो, जो कोण देवाची खुशी करता तोच म्हजो भाव आनी म्हजी आवय. कितें हांगा आमकां कितें दिसून येता? हांगा जेजू कोणाक चड महत्व दिता? देवाक म्हळ्यार हांगा खूब फस्ट पयलें प्रथम स्थान जेजू हांगा कोणाक दिता आमकां दिसून येता. हांगा आतां आमी वाचलें न्ही वळ, हे कोणाक हांगा पयलें प्रथम स्थान दिता? देवाचें उतार तें आयकतात. कोण न्ही पयलें कोण ताच्या भोंवतणी कितें करूंक आयिल्लो? जेजू देवाचें उतार आयकतल्यांक तो म्हणटा ताची आवय थंय आयल्यात, ताचे भाव थंय आयल्यात. पळया मगो ताचे ते भाव आयल्यारी, ताचे ते आवय आयल्यारी जेजू कितें म्हणटा? हिंच म्हजी कोण म्हजी आवय, कोण म्हजे भाव. पळया मग आवय आयली म्हणून आनी ताचे भाव भयणी आयलेत म्हणून जेजू संतोष पावलो गी ना, आनी आवयक येवन मुखार येवन बसून बसयलें गी ना. पळया मग खंयच्याक ताणें जेजूक चड महत्व दिलो? कोण ताका आयकतात मोगोचनो. कोण बसून खाली आयकल्यार पावना, कोण बसून आयकता. जेजू म्हणटा न्ही खंयच्यात खरो संतोष आटापोन आसा. जेजू म्हणटा एक कडेन जेजू म्हणटा एक स्त्री जेजू लागीं उलयता मोगोचनो. खंयच्यात चड भागी म्हूण जेजू सांगता एक स्त्री जेजू लागीं उलोवनच आसता आनी तें उलोवन आसतना ती स्त्री जेजू विशयांत उलयता. तुका पळय आमी वाचया लूक चॅप्टर 11 वर्स 28 आमी काडया. 27-28 लुकाचो शुभ वर्तमान अध्याय 11 ओळ 20 आनी 7 आनी ओळ 20 आनी आमी 8 काडया. जेजू हे परी उलोवन आसतना जेजू हे परी उलोवन आसतना लोकांच्या जम्या मदीं एक स्त्री व्हडल्या ताळ्यान म्हणाली, आपणाची कुशीन तुका वावयल्ली, आपणाच्या कुशीन तुज्या पोटान तुका वावयल्ले आनी तुका पानो दिल्ली आवय, आनी तुका पानो दिल्ली ती आवय कितली भागी, कितली भागी. पळया म्हणटाना ती कितें उलयता हांगा? शारिरीक संबंध ती मुखार दवरता मोगोचनो. खरो संत हेडिंग वास कितें आसा? खरो संतोष. खरो संतोष जेजू तिका दाखोवन दिता मोगोचनो. निजायकी खरो संतोष खंयच्यात आटापोवन आसा म्हणून ती कितें मुखार दवरता? आवयक ती मुखार दवरता, शारिरीक संबंध मुखार दवरता. पूण जेजू कितें सांगता मुखली वळ? पूण जेजून म्हळें, हाच्या की देवाचे उतर आयकून ते पाळटात ती चड भागी. पळया मोगोचनो, हाच्या की ने हाच्या की देवाचें उतार आयकोन खाली आयकल्यार पावना म्हणटा जेजू. आज आमी हांगा येवन बसून आयकता, खाली आयकल्यार पावना, आयकोन पाळटात ती चड भागी. पळया मोगोचनो, हांगा आमी हांगा येता, शेनवारा येता, शुक्रारा येता, थोडी दोनूय दीस येतात, शुक्रारा येतात, शेनवारा येतात. आमी वस्ती रेतीर आमी करता, देवाचे उतार आमी आयकता गी ना, आयकता मोगोचनो. आमकां हांगा आयकल्ल्या वेळार जायतीं सतां आमकां कळी जातात गी ना. जायतीं सतां, जायते मिस्तर, जायते घुटू आमकां कळीत हांगा जातात. आनी ती आयकल्लीं सतां जेन्ना आमी पाळटा तर देव खुशी पावता गी ना. खंडीत मोगोचनो 100% आमी खुशी, देव खुशी पावता गी ना. खुशी पावता मोगोचनो. कित्याक देवाचें पळय आतां आमचींच भुरगीं, आमचे भुरग्यांक आमच्या कितें आमी सांगल्यार हें करा तें करा म्हणून आयकल्ल्या वेळार तें उतार पाळिल्ल्या वेळार आमकां संतोश जाता गी ना. खंडीत आमकां संतोश जाता न्ही. कित्याक हांवें आयकल्लें, हांवें सांगिल्लें उतार ताणें आयकल्लें, तें काम ताणें केलें. कितें करूंक नजो तें ताणें करूंक ना. वचनाका म्हळ्यार तो वचूंक ना. जाय कितें म्हळ्यार कितें सांगलें तें वचनाका ना, वचूंक ना. भुरगो आयकलो, आवय सांगता तें वचनाका, हेचेंच बरें न्ही तुवें म्हणटा ना. भुरगो गेलो गी ना, हट्टान गेलो जाल्यार ताणें उतार आयकल्लें गी, पाळलें गी ताणें ना मोगोचनो. तेच बरी मोगोचनो देवाचें उतार आज आमकां सांगता कितें करी जाय, कितें करूंक नजो, कितें आमी धरी जाय, कितें आमी सोडी जाय, कितें आमी आयका जाय, कितें आमी आयकूंक नजो म्हणून देव ताच्या उतरा मुखांतर आमच्या लागीं उलयता मोगोचनो. आनी तें उलयल्लें उतार आमी पयल्या कानांत आमी आयकूंक आसा आनी आयकल्लें उतार आमी कितें पाळूंक आसा मोगोचनो. आमी पाळूंक प्रयत्न करी जाय मोगोचनो. जायते फावटी आमी हांगा येता पूण ह्या कानांत आयकून ह्या कानांत आमी सोडता मोगोचनो. ना, अशें आमच्या जिवितांत जावं नजो, देवाच्या भुरग्यां मदें जावं नजो मोगोचनो. देखून देवाचे उतार सांगता, देखूनच देव संतोश पावता आमी आयकल्लें उतार जेन्ना आमी पाळटा तर देवाची खुशी आमी करता गी ना. देवाच्या कुशेक आमी पाळो दिल्यार खंडीत मोगोचनो देव संतोष पावता मोगोचनो. पळया दाविदान कितें केलें? देवाच्या कुशेक ताणें पाळो दिलो. कीर्तन 40 ओळ 8 आमी काडया. साम
40:8 ते दावीद कितें सांगता पळय तुजे कुशेक पाळो दिवंक म्हाका संतोष. पळय ताका कसलो संतोष खंय देवाच्या कुशेक पाळो दिवंक तसो संतोष खंय मोगाच्यान मुखार तुजें दमशास्त्र म्हज्या देवा म्हज्या काळजांत आसा. पळया तुजें धर्मशास्त्र म्हज्या काळजांत आसा म्हणटा. पळया मोगाच्यान हें उतार मोगाच्यान दाविदाच्या जिवितांत कितें जालां हें उतार दाविदाच्या जिवितांत खरें जालां मोगाच्यान. पळया दाविदान पाताक केलें न्ही करुणा घेना दाविदान पाताक केलें मोगाच्यान देवा विरोध तो गेलो आनी देवाक मानवाना तसलें ताणें केलें देवाच्या दिश्टीन ताणें वायट केलें मोगाच्यान. पूण पळया तो सुकोवन पडलो पूण तो सूक देवा लागीं वळखलो गिना ताणें केल्ली सूक तो देवा लागीं वळखलो गिना देवान ताका बोगसाणें दिलें गिना बोगसाणें दिलें मोगाच्यान. पळया देवाच्या कुशेक ताणें काल्तिमान घाली गिना तो कालतो जालो गिना. पळया मोगाच्यान तो राय सगळ्या इस्रायल असो राय मोगाच्यान राय म्हणटा आसतना एका रायाक आपणाचीच खुशी करयेत कित्याक म्हळ्यार ताका विसरतलो कोणी आसा गे कोण दिना ताका विसरतलो कित्याक तोच राय काले ताका करयेत मोगाच्यान. पूण ताच्या जिवितांत देवाक ताणें पयल्लो स्थान पयल्लो मान पयल्लो गौरव कोणाक दिलो ताणें देवाक दिलो. ताचीच खुशी करून आपूण राय म्हणून हांकारान गर्वान मस्तेन मजेन तो जियोंक ना मोगाच्यान. ताचे बोवारी जायते दुस्मान आसले मोगाच्यान जायते दुस्मान आसल्यार तो कोणाची खुशी करतलो देवाची तो खुशी करतलो मोगाच्यान. पळय देखूनच आमकां देवाचे उतारी सांगता न्ही दुस्मानाचो कितें करी जे काय आमी दुस्मानाचो मोग करा एकामेका सोसून व्हरा एकामेका दुरसोंक कारण आसा जाल्यार एकामेकाक बोक्षिया. कोणेय आमकां हेरांनी वायट केलें म्हणून तांकां आमी वायट पाटी दिवचें गी ना देखून देखून हर एक मनशाक वायटाक वायट पाटी दिवच्या बदलाक बऱ्या वरवीं आमी कितें पाटी दिवचें बऱ्या वरवीं वायटाचेर आमी जैत वरीचें बऱ्या वरवीं वायटा वयर आमी जैत वरीचें म्हणटा मोगाच्यान. देखून आमी फारीक फोन घेवचें न्ही मोगाच्यान आमी फारीक फोन घेवचें नाका फारीक फोन घेवंक कोणाक सोडी जाय आमी तस फारीक फोन खाणेता मोगाच्यान जायते पटी आमी पळयलें न्ही थोडे आमकां विडियो आमी पळयतना थोडे खाली एक विडियो पळयलो एक कार व्हरता मोगाच्यान कार व्हरता मुखल्यार तो येता फाटल्यान एकलो कितें करता ताच्या फाटल्यान मुकलो दोनी कार वचून आसात मुकलो रावयता आनी मुकलो रावयला फाटल्यान रावयचे आसता तो रावता आनी तो रावन व्हडलो एक दंड काणगून ताच्या काराचो आरसो फुटयता खंय तर राग मग गोत्तू ना ताका कालें जालें म्हण गोत्तू ना आनी राग फुटयता आनी वो वगेत रावता कोण आरसो फुटयल्लो आनी उपरांत वो कितें करता वो आरसो फुटयलो न्हू वो सोडटा गी पळया हाचें कार स्टार्ट केलें आनी ताका पोंदा घालूंक ताणें सुरू केलो तो धांवल्यार मेळ्ळो ना पूण ताच्या कारार वचून तो बसलो पूण ताचें वो काल करता फाटल्यान आसलो ताच्या कारा वचून ताच्या काराक मारन तो कितें करता रिवेंज ताणें फारीक फोन काडलें गे ना ताणें फारीक फोन काण घेता आज पळया मोगाच्यान लोकांक सोंसणी काय ना ताणें फारीक फोन काण गेलो थंय तो गेलो मोगाच्यान देखूनच पळया आतां दाखलो बरो आसा आमकां सांगचें जाल्यार पवित्र पुस्तकांत तसो दाखलो आसा. आतां दाविदा विशयाक आमी धरया दाविदाकच आमी धरया दावीद आनी साऊल न्ही. आतां पळया साऊल दाविदाचो मोग करतलो की द्वेश करतलो द्वेश करतलो मोगाच्यान. कित्याक म्हळ्यार केदळ ताका साऊलान दाविदाक द्वेश करूंक सुरू केलो कित्याक म्हळ्यार दाविदान गोलियाताक सलवयलें आनी फिलिस्तियांक सलवयलें आनी कितें जालें म्हळ्यार इस्रायलाच्यो स्त्रियो मोगाच्यान घुमटां काणगून आयल्यो कांसाळ्यो काणगून आयल्यो आनी नाचोन आयल्यो दाविदा मुखार कोणा मुखार साऊला मुखार येवन रावलो आनी ताणें एक गायन केलें. कसलें गायन तें साऊलान आपल्या हजारांक जिवीशी मारलें आनी दाविदान आपल्या 10,000 जिवीशी मारले म्हणटच मोगाच्यान हें साऊलाक तोडवंक जावना मोगाच्यान थंय तावन ताणें मोसोर करूंक सुरू केलो कोणाचो दावीद असो. त्या दिसा तावन मोगाच्यान साऊल मोस्त्री दिश्टेन दाविदाक पळोवंक लागलो मोगाच्यान आनी त्या दिसा तावन ताच्या हातांत एक भालो आसलो कोणाच्या हातांत साऊलाच्या हातांत एक भालो आसलो मोगाच्यान आनी तो भालो हर एक घडी दाविदाक तो मारतलो मोगाच्यान. पूण दावीद कितें करतलो दावीद सुकोवन खाण घेतलो मोगाच्यान. कितें पळया मुखार ते कुडा भितर एक भालो असल्यार कशें जायत न्ही पळया तो सुकोवन खाण घेतलो आनी ही खबर दाविदाच्या धुवेक कोण मिकालाक कळ्ळी मोगाच्यान. मिकालाक कळ्ळी तितलेंच न्ही आनी दाविदाचे धूव न्ही साऊलाचे धूव कोण
मिखालाक कळली आनी सावलाचो पुत जोनातान हाकाय कळ्ळें आपलो बापूय दाविदाक जिवीशी मारूंक पळयता, जिवीशी मारूंक तो प्रयत्न करता म्हूण दोगी जाणांक कळ्ळें. ताच्या दुवेकी कळ्ळें आनी ताच्या पुता जोनातानाकी कळ्ळें. आनी कितें करता, ताची मिखाल आनी जोनातान दाविदाक बचाव करूंक पळयता, आदार दिवंक पळयता. आनी ती मिखाली दाविदाक बचाव करता आनी जोनातान तसो मोग करतलो आनी मिखाली दाविदाच्या मोगार पडुल्ली मोगाच्यान. आनी हांकां तक्षणा कळ्ळें आपलो बापूय हांकां दुस्मान जावन आसा हाका म्हूण. देखून जिवीशी मारूंक पळयता आसतना मिखाल ताका आदार दिता आनी जोनातानी सावलाचो पूत ताका आदार दिता. आनी तो फोळण तो धांवता मोगाच्यान. कोण? दावीद सावलातावन फोळण धांवता आनी धांवता धांवता हाका सोदूनच आसता. आनी एक दीस कितें करता, सावलो एक कुडीची गरज तिरसंक म्हणून कितें येता, एका दोली भितर तो रिकता. आनी दोली भितर तो येता आसतना सावलाक कळीतच आसना मोगाच्यान. कित्याक त्याच दोलींत दाविदी आसा आनी दाविदाचे सैन्य आसा, दाविदाचे मनीस ते त्याच दोलींत आसात. आनी एका कुशीन पूण ही खबर सावलाक कळीत ना. दुस्मान ते इंत आसा, दोगी लागीं दुस्मान. पूण सावलाक कळीत ना. सावल दाविदाक सोदता पूण दाविदाचे मनीस आनी दावीद त्याच दोलींत आसात. आनी दाविदाचे मनीस मोगाच्यान हे सावलाक पळयतात. आनी सावलाक पळयल्ल्या कुडले दाविदाचे मनीस दाविदाक सांगतात. कितें म्हूण सांगतात पळया मोगाच्यान. आमी वाचया दाविदाचे मनीस कितें सांगतात आमी पळया. सामुएलाचें पयलें पुस्तक अध्याय 20 आनी 4 ओळ 5 आनी 8 काडया आमी. फर्स्ट सामुएल चॅप्टर 24 वर्स 5 to 8 पर्यंत आमी वाचया. दाविदाच्या मनशांनी ताका सांगलें, आं. हांव तुज्या दुस्मानाक तुज्या हातान घालतलो. पळया, हांव तुज्या दुस्मानाक तुज्या हातांत. कोण सांगता हे? दाविदाचे मनीस सांगतात. पळया, तुज्या हातान घालतलो आनी तुका बरें दिसता तशें ताका कर. तुका कितें बरें दिसता, तुका कितेंय करयेत. तुका कितें आतां फुल्ल रायट आसा, तुका खालेंय करयेत, तुका बरें दिसता तें कर. अशें ज्या दिसा विशीं सर्वेस्परान तुका सांगलें तो दीस आज पावला. तो दीस आज पावला. कोणें सर्वेस्परानाच्या हातान घाला. पळया, दावीद उठलो आनी लिपसोऱ्या ताणें सावलाच्या दगल्याची देग कातरली. पळया, ताणें सावलाच्या दगल्याची देग कातरली. पूण उपरांत सावलाच्या दगल्याची देग आपणे कातरली म्हूण दाविदाचे अंतस्कन कांतोक लागले. पळया मोगाच्यान, ताणें सावलाची दगल्याची देग कातरली. तक्षणच दाविदा कितें जालें, ताचें अंतस्करण कांतोंक लागलें. कित्याक अंतस्करण कांतोंक लागलें? कित्याक म्हळ्यार दावीद देवाचो मोग करतालो मोगाच्यान. कोण? दावीद देवाचो मोग करतलो मोगाच्यान. देवाचो मोग करतल्याक कोणी दुस्मानाचो द्वेश करता गे? कोण देवाचो मोग करता तो दुस्मानाचो द्वेश करता गे? कोण मोग करता देवाचो तो भावाचो ताच्या मोग करता गे? ना मोगाच्यान. कोण देवाचो मोग करता तो ताच्या दुस्मानाचो द्वेश करिना. कोण देवाचो मोग करता तो ताच्या भावाचो द्वेश तो करिना. जर तर तो द्वेश करता तो एक फोडकिरो जाता. जर आमी मोगाच्यान आज आमचें तें दुस्मान आसा जाल्यार जर आमी द्वेश करता त्या दुस्मानाचो जाल्यार देवाचो जर आमी मोग करता म्हूण आमी म्हणटा पूण आमचो दुस्मान म्हूण आमकां आमच्या मतीन कोणी आसा जाल्यार जर आमी करता जाल्यार आमी कितें करता? द्वेश करता तर आमी कितें जाता पळया. देवाचें उतारच सांगता आमी पळया. फोडकिरो म्हणटा देवाचें उतार. आमी वाचया जुआंवचें पयलें पुस्तक अध्याय 4 ओळ 20 आनी 1 आमी काडया. फर्स्ट जॉन चॅप्टर 4 वर्स 20 to 21. कोणी जर हांव देवाचो मोग करता म्हणून आपल्या भावाचो द्वेश करता तर तो फोडकिरो. पळया, कोणीय मनीस हांव देवाचो मोग करता म्हणून आपल्या भावाचो द्वेश करता तर कितें तो फोडकिरो. आपणाक पळोवंक दिसता त्या भावाचो तो मोग करिना जाल्यार आपणाक दिसनातलेल्या देवाचो ताणें मोग करचो कसो? आपल्या पळोवंक दिसता त्या भावाचो ताका मोग करिना ते मोग ना जाल्यार ताणें आपल्या दिसनातल्या देवाचो मोग कसो करचो? निजायकी क्रिस्तानांचो दिल्लो उपादेश हो. जो कोण देवाचो मोग करता ताणें आपल्या भावाचोय मोग करूंक जाय. देवाचो मोग करता ताणें आपल्या भावाचोय मोग करूंक जाय. देखूनच ताका अंतस्करण कांतोंक लागलें मोगाच्यान. हें सत ताका उगडापें जालें. देखूनच मुखार तसो आतां कितें सांगता पळया दावीद. 7वी ओळ वाच आतां पाटी. 7वी ओळ वाच. सामुएलाचें पयलें पुस्तक अध्याय 20 आनी 4 ओळ 7. ताणें आपल्या मनशांक म्हळें. ताणें आपल्या मनशाक म्हळें, म्हज्या धनियाक सर्वेस्पराच्या अभिशिक्ताक असली करणी करूंक ताचेर म्हजो हात उबारूंक
सर्वेस्पोर म्हाका निर्मिना जावं. पळय मग वचन सर्वेस्पोर म्हाका निर्मिना जावं. कितलो खालतो तो जाता पळय निर्मिना जावं. कित्याक तो सर्वेस्प्रसो अभिषिक्त. पळय तो कोण खंय तो सर्वेस्परसो अभिषिक्त खंय. दावीद बरो जाण आसलो मगो न्हू सर्वेस्परसो अभिषिक्त. मुखार ह्या उतरांनी हा. दाविदान आपल्या मनशांक आडयले आनी सावलाचेर आक्रमण करूंक तांकां दिलें ना. पळय दाविदान तांकां सोडलें ना मगो वचन. दाविदान तांकां सोडलें ना. तांतूच 10वी आनी 11वी ओळ वाच. तांतूच ओळ 10 आनी 11वी ओळ. दाविदान सावलाक विचारलें, आं. दावीद तुका वायट करूंक सोदता आं. अशें सांगतात त्या मनशांची उतरां तूं कित्याक आयकताय? तूं कित्याक आयकताय? सर्वेस्परान तुका ते दोलीन म्हज्या हातान घालो ते तुवें आजच तुज्या दोळ्यांनी देखलें. पळय मगो वचन कोणे हातान घालो खंय सर्वेस्परन्स म्हज्या हातांत घालो आजच तुज्या दोळ्यांनी तुवें देखलें. हांवें तुका जीवशी मारूंक जाय म्हूण थोड्या मनशांनी म्हाका सांगलें, पूण हांवें तुजो जीव वाचयलो. हांवें म्हणलें हांव म्हज्या धनियाचेर म्हजो हात उबारचो ना, कित्याक तो सर्वेस्पराचो अभिषिक्त. पळय मगो वचन हांव म्हज्या धनियाचेर हात उबारचो ना. तो सर्वेस्परसो अभिषिक्त मगो वचन. पळया जर तर आमच्या दुस्माना पळया मगो वचन जर दुस्मान आमच्या दोळ्यांक दिसता जाल्यार मनीस सोडटा गे दुस्मानाक ना न्ही. दुस्मान दिसता जाल्यार सोडटा गे ताका. वळख देवाची वळख आसतना आमकां कळीत आसा. पूण एका काळार आमी दुस्मान तो मेळ्ळो जाल्यार देव सोडटा गी ना. कितें करूंक तो पळयता तो फारीकपण काणगोवंक पळयता गे ना. तो फारीकपण काण घेवंक तो पळयता मगो वचन. पूण दावीद तशें केलें गे. दावीद रायान तशें करूंक ना मगो वचन. दावीद राय म्हणटा सर्वेस्परस ताची नीत करून दी, तोच फारीकपण घेवन दी म्हणटा. पळया आमी वाचया तांतूच 13वी ओळ वाच. 24 and 13. सर्वेस्परस म्हजी आनी तुजी नीत करूं, सर्वेस्परस तुजें फारीकपण घेवं, पूण म्हजो हात हांव तुजेर उबारचो ना. पळया मगो वचन हांव म्हजो हात तुजेर उबारचो ना. कितें करून दी सर्वेस्परस ताची नीत करून दी, तोच फारीकपण घेवन दी मगो देखून. आज हांगा आसली आमी मगो वचन जर तर आमी मगो वचन आमकां कोणी दुस्मान जर तर आसत तर मगो वचन हांव ताका सोडना. तो म्हाका मेळोवन दी ताका हांव बिलकूल सोडिना म्हणून असले चिंताप काणगोन आमचे कोणी दुस्मान काही दवरून आसा जाल्यार मगो देवाचे भुरग्यांनी आमी आज देवाचें उतार आमकां सांगता आमी फारीकपण घेवंक येचें न्हय मगो वचन. आमी निर्धार बदली जायते फावटी आमकां द्वेश आसता. ताणें अशें केलां म्हाका ताणें तशें केलां म्हणून एक तराचो जळचो वुजो भितर आसता. तो म्हाका मेळोवन दी, म्हज्या दोळ्यांक कितें दिश्टी पडना तो मेळोवन दी, हांव ताका सोडना. कितें करता पळया म्हणून असलो द्वेश जर तर आमच्या काळजान दवरून आमी जियेता तर आज देवाचें उतार आमकां सांगता मगो वचन तुवें कांय करचें नाका. दावीद राया बरी उतार एक सांगल्यार पुरो. सर्वेस्परस ताची नीत करून दी, तोच फारीकपण घेवन दी म्हणटा. पळया फारीकपण घेवन कोणाक सोडा म्हणटा देवाचें उतार. पळय आमी वाचया तें वाचया रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांत अध्याय 12 ओळ 19 to 21 आमी काडया. रोमन्स चॅप्टर 12 वर्स 19 to 21. म्हज्या मोगाचें न्हू तुमी बिलकूल फारीकपण घेवचें न्हय. पळया अंडरलायन केलें जे बिलकूल म्हण तें दिलां. तुमी बिलकूल फारीकपण घेवचें न्हय, फारीकपण घेवचेंच न्हय म्हणटा देवाचें उतार. तें देवाच्या क्रोधाक सोडा. तें कोणाक सोडीचें खंय देवाच्या क्रोधाक सोडा. तें देवाक सोडा. कांय आमकां टेन्शन आसना. जायते फावटी आमकां बगता न्ही आमी कितें ताका कितें करया म्हूण बगता. तेदे फावटी आमकां अशें केलां तशें केलां म्हूण आमकां बगता. ना आमी शांत देवाची भुरगीं आमी शांत रावल्यार पुरो. देव त्या वेळार ती कितें कितें करी जाय त्या वेळार तो करता. एकच फावटी देव करिना मगो वचन. देव रियेकाक वेळ आसा न्ही. आमकां आतांच मेळ्ळ्यार गालयांत म्हण त्याच वेळार कितें जाता सगळें नास जाता मगो वचन. सगळें उलटा पलटा जाता. कितें एका कडेन एक कडेन जालें कितें करता पुरो सगळें नास जाता. कितें जाय जाल्यार आसलें पुरो उलटा जावन खंय खालें पुरो जावन कितलें म्हटलें अनाहूत जाता मगो वचन. देखून आमी कितें करूंक आसा शांत रावल्या पुरो. फारीकपण घेवचें म्हाका सोडा. फारीकपण घेवचें म्हाका सोडा. हांवूच तें फाटी फारीक करता. हांवूच तें फारीक करता म्हणटा सर्वेस्पर. म्हणटा सर्वेस्पर. तितलेंच न्ही मुखार कितें सांगता दुस्मान बुकेता जाल्यार आमी कितें करी खंय मुखार हाच्या की वर्तें पळया हाच्या की वर्तें पवित्र पुस्तकच म्हणटा. पळया पवित्र पुस्तकांत तें बरयलां. खंय बरयलां मागीर वाचया आमी. पवित्र पुस्तकच म्हणटा तुजो दुस्मान बुकेता जाल्यार पळया तुजो दुस्मान जर तर बुकेता जाल्यार ताका जेवंक दी. ताका तुवें कितें करी जाय
ताका जेवंक दी. तो तान्यता जाल्यार तो तान येता जाल्यार ताका पियोंक दी. तो तान येता जाल्यार ताका तुवें कितें दिजे पियोंक दी. अशें करून तूं ताच्या माथ्यार उज्याची जळटी केन्ना धाडटलोय. अशें करीत जाल्यार तो ताच्या माथ्यार उज्याची जळती केंडा जाळतलोय. मोगाचेनो देखून फारीकपण काण घेवच्या बदलाक जर तर आमी दया दाखयता म्हणून अर्थ मोगाचेनो आमी दया दाखयता जाल्यार कितें खंय आमी ताका फारीकपणाच्या बदलाक कितें करीत आमकां ताची दया दाखोवंक आसा. मोगाचेनो पळया देखून अशी दया दाखयतल्यांक आमकां इनाम दिता खंय देव. पळय आमी वाचया इस्सू ओळ आमी वाचले ना हांगा पवित्र पुस्तकांत सांगता खंय हें उतार पवित्र पुस्तकांत बरयलां खंय बरयलां म्हणून आमी पळया आमी काडया मोणया बकांत अध्याय 25 ओळ 20 आनी 1 20 आनी 2 प्रोवर्ब्स चॅप्टर 25 वर्स 21 to 22 काडया. तुजो दुस्मान बुकेता जाल्यार ताका खावंक दी. पळय हांगा बरयलां तुजो दुस्मान बुकेता जाल्यार ताका खावंक दी. तान्यता जाल्यार पियोंक दी. तुजो दुस्मान तान येता जाल्यार ताका पियोंक दी. अशें पियोंक म्हळ्यार खंयचें हें इल्लें पेग्ग मारया म्हणचें न्ही. तुजो दुस्मान मेळ्ळो आमी सांगता मेळ्ळ्यार आमी दुस्मान न्ही म्हणून वचून इल्लें पेग्ग मारूंक सांगता मेळचें न्ही. देवाचें तर सांगता तें करचें न्ही. अशें तूं ताच्या माथ्यार जळटे इंगळे घालतलोय आनी सर्वेस्पोर तुका इनाम दितलो. सर्वेस्पोर तुका इनाम दितलो म्हळ्यार ताचो प्रतिफळ तो तुका दितलो. मोगाचेनो खंडीत ताचो प्रतिफळ देव तुका दितलो म्हणटा. जर तर अशें करशी जाल्यार हांगा कितें सांगलां तें तुवें करशी जाल्यार मात्र मोगाचेनो. पळय आनी एक दाखलो आमकां पवित्र पुस्तकांत आमकां वाचूंक मेळटा न्ही. आमी एलिशा विशयांत आयकलां गी एलिशा विशयांत आयकलां गी ना आयकलां न्ही. एलिशा पळया एलिशा एक प्रवादी तो जावन आसलो मोगाचेनो. आनी एक दीस कितें जाता आरामाचो राय म्हळ्यार सिरियाचो राय खंय दाड घालूंक भायर सरता मोगाचेनो. जेरुसलेमाक कित्याक इस्रायलाक कितें करूंक भायर सरता तो दाड घालूंक भायर सरता झूज करूंक तो भायर सरता मोगाचेनो. आनी झूज करूंक भायर सरता आसतना हो विशय एलिशाक कळटा. पळया हो विशय एलिशाक कळटा आनी एलिशा कितें करता इस्रायलाच्या रायाक वचून अशें सांगता 17 सांगता आळे ह्या वाटेन ये नाका आतां दाड घालच्यार आसा. खंयचो सिरियाचो राय आरामाचो राय कितें करता दाड घालच्यार आसा ह्या वाटेन तो ये नाका म्हणून इस्रायलाच्या रायाक तो 17 दिता. आनी अशें हर एक दीस तो 17 दिवनूच आसता मोगाचेनो. त्या इस्रायलाच्या रायाक 17 दिवनूच आसता. एलिशाक हें सगळें कळटा आनी तो इस्रायलाचो राय अशें जागृत रावता. कितले 17 दिता तितले तो जागृत तो रावता मोगाचेनो. आनी एक दीस हाका भिरांत दिसता कोणाक आरामाच्या रायाक म्हळ्यार असिरियाच्या रायाक एक तरेची भिरांत ताका दिसता. कितें म्हळ्यार तो ताच्या सेवकांक आपयता आनी म्हणटा आमच्या पक्षाचे कोणी म्हणी तांच्या पक्षाक आसात गी. आमच्या पक्षाचे वा कोणी म्हणी तांच्या इस्रायलाच्या पक्षाक कोणी म्हणी आसात गी. कित्याक तुमी म्हाका सांगिनात म्हणटा आसतना तो म्हणटा कित्याक म्हळ्यार सगळें कळटा ताका. कितें आसा हें सगळें तांकां कशें कळटा म्हणटा आसतना त्या दळो तो म्हणटा आळे एक प्रवादी आसा ती ताचें नांव एलिशा. तूं आळे राया तूं कितें तुज्या कुडांत तूं उलयताय तुज्या निच्या कुडांत कितें उलयताय तुवें सांगलें हर एक उतार तो इस्रायलाच्या रायाक वचून सांगूंक सोदता खंय. पळया मोगाचेनो एक प्रवादी खंय आसा प्रवादी आनी हो राय खंय आसा कोण आरामाचो राय. पळया तो कितें ताच्या कुडांत तो उलयता तें सगळें एलिशाक कळटा खंय. तो म्हणटा पळया न्ही देखूनच देव कोणा मुखांत उलयलो प्रवाद्या मुखांतर उलयतलो मोगाचेनो. सगळें खंय आत्म्यान पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान तो उलयतलो मोगाचेनो. हें एलिशाक कळटलें देखून एलिशा तक्षण वचून इस्रायलाच्या रायाक सांगतलो मोगाचेनो. त्या दळा हो कितें करता त्या दळा काम करता कोण आरामाचो राय असिरियाचो राय सांगता वसा ताका धरनाडा. तो खंय आसल्यार ताका बंदेंत हांवें घाली जाय ताका धरी जाय. तुमी खंय आसल्यार वसा बंद ताका धरनाडा म्हणटा ताका धरनाडी आसता म्हणटा. तेन्ना तो कितें करता तो दोतोनांत आसा म्हणली खबर मेळटा. दोतोन आमी आयकलां न्ही जुजेचे पूत हांगा बकऱ्याक सोरोंक म्हण गेल्ले न्ही जुजेचे न्ही जाकोबाचे पूत दोतोनाक गेल्ले मोगाचेनो. आनी एलिशा थंय आसलो मोगाचेनो. आनी तो दोतोनांत आसा म्हणली ती खबर तांकां मेळटा मोगाचेनो. आनी तक्षणच हो आरामाचो राय कितें करता व्हडलें एक सैन्य तयार करता. बलिश्ट रथ तो तयार करता मोगाचेनो. घोडे तो तयार करता रथ तो तयार करता आनी एक व्हडलें सैनीक दळ तो तयार करता मोगाचेनो. आनी एक त्या शहराक तो वेडो घालता एका राती तो वेडो घालता मोगाचेनो. आनी तो भायर सरता थंय येवंक झुजोंक तो भायर सरता. आनी येता आसतना कितें म्हणचें हें एलिशाचो मनीस पळयता मोगाचेनो.
एलिशाक पयलें सगळें कळिता कोण कितें सकट जाता म्हूण कित्याक आत्म्यान ताका सगळो कळीत करताले आनी वो वचून एलिशाक सांगता हळे धन्य आतां आमी कितें करचें म्हणून तो एलिशाचो कोण सेवक कोणा लागीं येवन सांगता एलिशा लागीं येवन सांगता एलिशा ताका सांगता कांय भियोवचें तुवें गरज ना भियेनाका तांच्या सवय आसलेल्या चड आमच्या सवय आसात पळया जर देव म्हज्या पक्षेक आसा म्हजे विरोध जुस्तलो कोण आसा की कोणी म्हणी आसल्यार सांगा सवाल जावन उरला देखून म्हणटा न्ही कोणी आसल्यार तो रुजू करून दाखोवन दी म्हणटा सर्वेस्पोर देव सवाल घालून दवरला तें सवाल जावन तुसतलें कोणी आसना देवाच्या वर तो कोणी देवाचो देव तो जावन आसा मोगाचें देखून कोणी ना रुजू करून दाखोवन दी म्हणटा देव कोणी ना मोगाचें आमचो देव देवाचो देव सत्यवंत देव बलिश्ट देव तो जावन आसा देखून तो एलिशा म्हणटा तांच्या सवय आसलेल्या चड आमच्या सवय आसात म्हणटा आनी एलिशा कितें करता आनी एलिशा मागणें करता मोगाचें आनी एलिशा मागणें करता आसतना ताचें मागणें सर्वेस्पोर देव आयकता मोगाचें आनी मागणें तो म्हणटा सर्वेस्परा ताचे दोळे आंधळे कर म्हळ्यार तांकां कुड्डे कर दिसानातल्या बरी कुड्डे कर म्हूण मागता आनी सर्वेस्पोर देव मोगाचें एलिशाचें मागणें आयकता आनी तक्षणांच तांचे दोळे कितें जातात तांकां कुड्डे जातात मग आतां कुड्डे जाल्यार वसूंक जाता कुड्डे जाल्यार पण आतां सकड आमी चिंती आमी तर सांगत 2 मिनटां दोळे दमप्या इल्लेशे थंय वच 4 स्टेप वच म्हळ्यार येता एकलो आलतोडी एकलो पलतोडी वचूंक न्ही खंय एका वचूंक जायना मोगाचें आमी जायते फावटी ते खेळटाने काडलें तें मडकी बुडचें कितले फावटी आमी जालां गे आमकां तें जायना आमी येता मात्र मुखार आमी मागीर आमचें डायरेक्शन लेफ्ट रायट खंय म्हणना मागीर बो मारल्यार मात थोड्यांक कळटा ते मडकी थंय आसा पूण जायना 2 मिनटां दोळे दांपून 2 मिनटां आमकां मुखार वचूंक जायना मोगाचें कित्याक आमचे दोळे कुड्डे जाल्यार आमकां खंयचेंय काम करूंक जायना पळया तांचे सगळ्याचे सैनिकाचे दोळे कुड्डे जातात चिंता मोगाचें जस्ट तें आमी मोती काडया तें इमॅजीन कशें आसतलें न्ही कुड्डे जाल्यार सगळे सैनीक कशे आसतात तांकां दिसता तांचे कडेन तलवार आसल्यार तांणी कितें करीचें पुरा काडचें तांच्या हातांत तांकां कांय करूंक जायना तांची तलवार जावं दी कितें जावं दी तांकां पुरा तांणी उरतात काडूंक जायना आनी तांकां वाट दाखयची जाता आतां कोणी वाट दाखयची गे नाका म्हाका पयलें उडास आसा पयलें म्हजो भाव हांव ल्हान आसतना आमच्या ओमंजर आसतना एक आमी पयलें मस्त डीप जिरयेंत आमी आसल्या आनी थंय एक आमच्या शेजारी आसलो तो कुड्डो तो ल्हानपण आसता कुड्डो ताका दोळे दिसनात ताका दोळे आमी पयलीं तमाशे करचे आसले ताका धांवचे मार धांवचे आनी पुरा ताका चिडोवचें असलें मस्त म्हाका मारी खुशी जाताली ह्या दोन काणून तो अशें करतलो कित्याक म्हळ्यार आमकां तें भुरगेपण पळय तो करनासलो म्हणटा पूण नारलो आनी पुरो दवरतलो चलतलो आनी पुरा तोंडान धਰਨ कशें चलतलो कशीं ताचीं कामां करतलो म्हणना आनी एक तळें आसा एका तळ्याक ताणें उदक काडूंक हेचें वचूंक आसलें हांगा न्हू आमचे टवर आसा पळय टवराचे इल्लेशे मुखार त्या तळ्यांतल्यान ताणें उदक ताणें हाडिचें ताका टॅप आनी पुरा ना न्ही ताका कुड्डो दोळे दिसनात आनी ती वाट अशीर वाट त्या वाटेंतल्यान इल्ले सकयल उडली जिरी आमकां कळटा आमकां दोळे दिसतात न्ही आमकां आमी इशिनंत येत्त सायडींतल्यान आमी हेचे आसली इल्ले सुकून 2 मिनटां इशीन तशीन पळयल्यार ते व्हडले जिरेंत पडटाय त्याच वाटेंतल्यान तो उदक काडूंक येतालो मोगाच्यान त्याच वाटेंतल्यान कित्याक ताका संवय जाल्ली 2 फावटी पडना पडला तो 2 फावटी पडना सकयल पडला जाल्यार ताका ती संवय जाली आनी ते तळ्या सोदतालो म्हाका आमी पळोवचें आसलें दर फावटी तो कशें येता पळया म्हणून अशें पांय अशें धरन तळ्या उदक खंय आसा आनी अशें एक फावटी ताका फॉलो करतालो म्हळ्यार म्हाका एक खुशी जाताली ताका पळोवन तशें दिस पळय वाट कुड्डे दिसना कशें पळया वाट ताका दिसना पूण आमी उलयल्लो ताळो ताका कळटलो कोण म्हजें नांव कितें तक्षण पयसतावनूच ताका कळटलें आनी सगळीं कामां ताचें कामां करतलो पोपळा चलतलो आनी नाल्ल परत चलतलो सगळीं ताचीं कामां करतलो आनी एक दीस ल्हान आसतना म्हजो भाव ताका इगर्जेक कापोवन व्हरतलो थंय बसतना फाटल्यान ताणें हात धरचे आसले इगर्जेक ताणें येवचें आसलें तेंय हांवें चिडोवचें आसलें ताका अशें कर न्ही ताच्या फाटल्यान हात धरून तो ताका कोणी दाखयल्यार मात न्ही मगो कुड्ड्याक जाता गे नाल्यार वचूंक हांगाय पळया आसले सगळे कुर्डे जातात मोगाचे न्हू आतां ताणें कितें करी जाय तांकां वसा जाय वाट दाखयची आतां एलिशा तांकां कितें करता एलिशा सांगता तुमी कांय करता हांवूच तुमकां खंय वसा जाय थंयच त्या मनशा लागीं हांव तुमकां आपोवन व्हरता देखून तुमी कांय करचें नाका हांवच आपोवन व्हरता म्हणटा आनी कितें करचें एकलो आनी एकलो हात धरून आल्लो कशें वरचें ताणें एकलो हात धरल्यार सगळ्यांनी ताच्या हातल्या फाटल्यान वचचें की नाका ओट्टूक वचूंक जाता ना एकलो फाटल्यान धरल्यार आनी एकलो फाटल्यान म्हणटा व्हडली एक लायनूच जाता की ना नाल्यार वट्टार वचूंक जाता की ना एकल्यान ताचो फाटल्यान हात धरल्यार एलिशा डायरेक्ट ताका खंय आपोवन व्हरता आनी वचून एलिशा खंय आपोवन व्हरता वचून समार्याक आपोवन व्हरता ताच्या राया मुखार थंय वचून ताका रावयता मोगाचें न्हू थंय वचून तांकां कळीतच ना खंय रावल्यात म्हूण तांकां कळीतच ना कुड्डे ते आनी
परतून थंय वचून तो एलिशा मागणें करता सर्वेस्परा आतां तूं तांचे दोळे उक्ते कर आतां तूं तांचे दोळे उक्ते कर म्हणटा आनी दोळे उक्ते करतना तांकां भारी खुशी मोगाचें न्हू भारी खुशी जाता हब्बा आमचे दोळे उक्ते जाले सक्कड एकामेका पळयतात मोगाचें न्हू एकामेका पळोवन ते सहज न्ही दोळे उक्ते जाले म्हणटना आमी एका खंय आसात म्हूण पळयनात ते पयले कितें करतात एकामेका पळयत आसतना खंय पळयता राई मुखार येता कोणाच्या मुखार रावला इस्रायल रायाच्या मुखार रावला सगळे दुस्मान मोगाचें दुस्मानांनी तांकां वेडो घाला तांच्या हातान कालें आसा गी झुजोवंक तांच्या हातान कालें आसा गी झुजोवंक तांच्या हातांत कांय ना मोगाचें सगळे दुस्मान पळया आमी तें वाचया तें कितें करता पळया आतां एलिशा इस्रायल राय कितें सांगता आमी हांगा तांचो वाचया 19 वाचया तें कितें जाता पळया 19 चॅप्टर रायांचें दुसरें पुस्तक अध्याय 6 वळ 19 तावन आमी वाचया तेन्ना एलिशान तांकां म्हणलें मारग हो न्ही मारोग हो न्ही जाल्यार एलिशा सांगता आतां तुमी आसात न्ही आतां हो मारोग न्ही तो शहर ये न्ही शहर ये न्ही म्हज्या फाटल्यान या तुमी म्हज्या कितें करा तुमी म्हाका फॉलो करा म्हज्या फाटल्यान या तुमी सोदतात त्या मनशाशी त्या मनशाशी हांवच तुमकां व्हरता पण हांवूच तुमकां व्हरता कांय टेन्शन करचें नाका तुमी हांवूच तुमकां व्हरता आनी ताणें तांकां समारियाक आपोवन व्हेले खंय आपोवन येले सामार्याक ताणें आपोवन येले ते समारियांत भितर सरले तेन्ना एलिशान प्रार्थना केलें एलिशा आतां मागणें करता मोगाचें एलिशान प्रार्थना केलें सर्वेस्परा तांणी पळोवचे खातीर तांचे दोळे उक्ते कर सर्वेस्परान तांचे दोळे उक्ते केले आनी आपूण समारियांत आसात म्हूण तांकां कळीत जालें पळया तांकां आतां कळीत जालें ते खंय आसात म्हणून समारियांत आसात म्हूण कळीत जालें इस्रायलाच्या रायान इस्रायला सोराय त्या काळार कोण राय जावन आसलो जेहोराम राय जावन आसलो मोगाचें न्ही आहाब कोणाचो पूत तो आहाबाचो आनी जेजेबलाचो पूत त्या काळार न्ही आहाबान आनी जेजेबान केल्लें न्ही कितें सकड अन्याय केल्लो पूण ताच्या तितलो अन्याय आनी करूंक ना ह्या रायान ताच्या पुतान मोगाचें पूण ताणें मस्त पूण हाणें ह्या ताच्या पुतान कितें केलें जेजेबेलान स्मारक पातूर बांदलें फुल्ल फोडून पिटो केलें ताच्या पुतान त्या काळार तो राय जावन आसलो मोगाचें आतां पळया तेन्ना ताणें विचारलें बापा हांव तांकां दिवशी मारूं पळया मोगाचें इस्रायलाचो राई आतां पळया ताची चिंता पळया तो जिवीशी मारचारत आसा पळया ताची खुशी पळया तो चिंता कितें हांव ताका जिवीशी मार कित्याक दुस्मान मुखार आयल्या सगळं दोळ्यांच्या मुखारच आसा दुस्मान आतां हांव कितें करूं बापा म्हणून कोणाक तो उलो मारता एलिशाक उलो मारता ताणें चिंतलें हांकां आतां जिवीशी सगळ्यांक जिवीशी मार म्हूण वो सांगता म्हूण कित्याक सगळे दुस्मान खंय आसात ताच्या मुखार आसा तो पळया एलिशा कितें सांगता पळया देवाची खुशी कितें पळया मोगाचें एक दुस्मान कितें ताच्या तोंडाक मनांत आशेता पूण देव कितें आशेता एलिशा कितें सांगता एलिशान तांकां जाप दिली तुवें तांकां जिवशी मारूंक नजो पळया तुवें तांकां जिवीशी मारूंक नजो पळया हें तुजें काम न्ही तुवें तांकां जिवीशी मारूंक नजो तुवें बंदी करून हाडलेल्यांक तूं तलवारीन वा दोन वापरून जिवशी मारताय तांकां खावंक उंडो दी तांकां खावंक कितें दिजे तांकां खावंक उंडो दी आनी पिवंक उदक दी आनी कितें दिजे पिवंक उदक दी आनी उपरांत ते आपल्या धनयाशी पाटी वसो रायान तांकां पळय आतां राय कितें सांगता एक व्हड जेवण केलें पळय रायान कितें केलें व्हड जेवण केलें मोगाचें भितर द्वेश आसलो रायाच्या ताका जिवीश मरचो आतां कितें करता राय प्रवादीन सांगिल्लें तो आयकता मोगाचें देखून आतां एक व्हड जेवण करता तांणी खावन पिवन जाल्या उपरांत ते आपल्या धनयाशी पाटी गेले आरामगार इस्रायलाच्या देशाचेर परतून केदींच दाड घालूंक आयले ना पळया मोगाचें परतून केदींच दाड घालूंक आयले ना फारीकपण काण गेलें गी बिलकुल कशें बोगात न्ही मोगाचें न्ही आतांच आमचो दुस्मान आमी मुखार आसा त्या दुस्मानान आमकां जेवंक खावंक दिल्यार आमचें काळीज कशें जायत न्ही एक न्ही म्हाका नाश करूंक आमी पळयता म्हूण चिंतिल्लें पूण आतां तो कितें करता दया दाखयता पळया मोगाचें दया तो दाखयता फारीकपणाच्या बदलाक दया पळया म्हाका देखूनच ताका इनाम मेळटलें म्हूण उडोल आमी वाचलें गी ना ताका इनाम मेळटा जर तर दुस्मान तुज्या दोळ्या मुखार आसा जाल्यार मेळटा जाल्यार मोगाचें आज आमी उडोली सांगलें आमकां जर कोणी म्हणी आसात तर आसात म्हूण हांव सांगिना आसात तर आमी दाविदा बरीच न्ही एलिशा बरीच आमी कितें करूंक आसा
दया दाखोवंक आसा मोगाचें जंकां दया दाखयता तांकां दया खंडीत मेळटली जर त्या दुस्मानाक हांव तर दया दाखयता म्हाका देव दया दाखयता की ना खंडीत मोगाचें म्हाकाय देव दया दाखयता खंयच्याय परिस्थितीन देव बाकी दवरिना देखून हांवें दया दाखय हांवें ताका देवाचें उतर सांगता न्ही जंकां दया दाखोवंक म्हाका खुशी आसा तांकां हांव दया दाखयतलो जांची काकुळट करूंक म्हाका खुशी आसा तांची काकुळट हांव करतलो मोगाचें जर तर मोगाचें आमी हेरांक दया दाखयता हांव खंडीत देव आमकांय दया दाखयता म्हणटा मोगाचें देखूनच कितें जालें तें परत वाच 23 वर्ड रायान तांकां एक व्हड जेवण केलें व्हडलें एक जेवण केलें तांणी खावन पिवन जाल्या उपरांत खावन पिवन सगळें जालें उपरांत न्हिदा म्हूण सांगलें गे ना कितें सांगलें ते आपल्या धन्याशी पाटी गेले ते आपल्या धन्याशी पाटी गेले तांणी चिंतिल्लें गे मोगाचें जस्ट आमी इमॅजीन कर चिंतिल्लें गे तांणी आतां आमचो जालो सत्यानाश जालोच म्हूण तांच्या मनांत कित्याक तांच्या हातांत कांय ना तलवारी ना झुजिया म्हळ्यार काल्या तांच्या हातांत आसा गे काले तांकां कुड्डे जाल्या देखून तलवार तांच्या हातांत कितें आसलें तें पुरा काडलां तांणी खाली हातांत आसा तूं चिंत सकड वेडो घाला तुका तलवारीन दोन बाणू दोन तुका रेडी आसात दुस्मान सगळे मुखार आसात तुका कितें जाता गे झुजोंक जाता गे तुज्या हातांत कांय ना जाल्यार ना तांणी चिंतलां जालें आमच्या काबार जाली म्हूण चिंतलां पूण देवाची खुशी पळया ती देवाची खुशी न्ही तांकां नाच करचो न्ही वय गे न्ही देखून सांगता फारीकपण घेवचें तुमी म्हाका सोडा तुमी कांय टेन्शन करनाका ताच्या विशयान फारीकपण हांव घेता म्हणटा देवाचें उतर देखून मोगाचें देवाचें सांगता तुमचो दुस्मान बुकेता जाल्यार ताका जेवंक दी तो पियेता जाल्यार ताका खावंक दी ताका पियोंक दी अशें केल्ल्या वेळार आमी कितें करता आमी दुस्मानाचो द्वेश करिना दुस्मानाचो द्वेश करचो न्ही म्हणटा असो अर्थ दुस्मानाचो आमी मोग करचो ताका दया दाखोवची देखून सर्गींच्या बापाची आमी भुरगीं जाय जाल्यार आमी कितें करी जाय म्हणटा जेजू पळया देवाचें उतर कितें सांगता पळया माते बसो शुभ वर्तमान आदे 5 वळ 40 आनी 3 वळ 40 आनी 5 आमी काडया मॅथ्यू चॅप्टर 5 वर्स 45 to 43 to 45 सॉरी अशें सांगिल्लें तुमी आयकलां पळया अशें सांगिल्लें तुमी आयकलां तुज्या पेल्याचो मोग कर आनी तुज्या दुस्मानाचो द्वेश कर पळया हांगा जेजू सांगता अशें सांगिल्लें तुमी आयकलां म्हूण जेजू सांगिना हें पवित्र पुस्तकांत बरयलां हें पवित्र पुस्तकांत आसा म्हूण जेजू सांगिना खंय हें पवित्र पुस्तकांत खंय बरोवंक ना जेजू सांगता अशें सांगिल्लें तुमी आयकलां अशें सांगिल्लें आयकचें जाल्यार तेंच्या कोणी धार्मीक मुखेल्यांनी ह्या शास्त्र्यांनी आनी कोणे शास्त्री आनी फारिसेवांनी हें सांगून गेल्यात जावंक पुरो दुस्मान लागाड काड अशें कर तशें कर अशें सांगिल्लें जायतें आयकलां जावंक पुरो पूण जेजू सांगता हें पवित्र पुस्तकांत बरोवंक ना पवित्र पुस्तकांत हें ना अशें सांगिल्लें तुमी आयकलां पूण हांव कितें सांगता मुखली वळवा पूण हांव तुमकां सांगता तुमच्या दुस्मानाचो मोग करा तुमच्या दुस्मानाचो पळया मोगाचें जेजू सांगता आमकां दुस्मानाचो मोग करा म्हणटा जेजू आनी तुमकां दग दितल्या पासत मागा पळया तांकां दग दितल्या पासून आमी कितें करीत काय तांचे पासून आमी मागा जाय म्हणटा मोगाचें आमकां कोण दग दितात तांकां नाच जावंक आमी मागचें न्ही तांचो नाच जायचो म्हण मागचें तांकां लगाड काडटा म्हण मागचें न्ही मग तांचे पासून मागा जाय म्हणटा स्तेफानाक फातरयल्ल्या वेळार स्तेफानान कितें केलें दिंबयेर पडून ताणें व्हडल्यान बोब मारली सोम्या हें पाताक तांचेर तूं मांडी नाका दग दितलें मोगाचें त्या वेळार स्तेफानाचें मागणें पळया मोगाचें हें पाताक तांचेर तूं मांडी नाका देखून आमकां कोण दग दितात आमी कांय करचें नाका आमी तांच्या पासून खाली मागण्यार तांचो उडा तांकां मागण्यार आमी दवरल्यार पुरो देखून तांचो नाच जावचें आमी मागचें नाका कांयच मागीर सगळें देव पळयता आमचें मागणें असलें देखूनच देवाच्या कुशेक आमचें मागणें ताळ पडचें मगून दुस्मान मेळ्ळो म्हणून ताका अशें जालें तशें करून हांवें आनी तुवें मागचें न्ही मोगाचें न्हू पळया अशें केल्ल्या वरवीं आमी आतां कितें जातलें हांव म्हणटा देवाचें उतर अशीं तुमी तुमच्या सर्गीच्या बापाची भुरगीं जातल्यात तो आपलो सूर्य जशें बऱ्यांचेर तशें कोट्याचेरय उदेसो करता पळया अशें केल्ल्या वरवीं आमी कोणाची भुरगीं खंय सर्गींच्या बापाची भुरगीं जेन्ना मोगाचें न्हू हांव आनी तूं आमच्या दुस्मानाचो मोग करता बापाची भुरगीं आमी जातले पूण बाप म्हजें तावन तुजें तावन एंत आशेता म्हाका दुसरें कांय अशें ना बापाची खुशी इंस जावन आसा आमी दुस्मानाचो मोग करता तर बापाची भुरगीं आमी जातले अशें केल्ल्या वेळार सूर्य कितें करता काय तो आपलो सूर्य जशें बऱ्यांचेर तशें कोट्यांचेरय उदेसो करता पळया तो सूर्य तो बऱ्यांचेरय कितें करता उदेसो करता कोट्यांचेरय तो उदेसो करता आनी जशे भाग्यवंताचेर तशे पातक्याचेरय पावस ओतता भाग्यवंतांचेरय पातक्यांचेर तो कितें करता तो पावस वता ताचें तें पक्षपात आसा गे
ना मोगचनो ताचे ते पक्षपात ना ताचे ते भेदभाव म्हणलेच ताचे ते ना मोगचनो एका काळार आमी ताचे दुस्मान जावन आसलेले गिना पूण दुस्मान जावन आसलेले आमकां ताणें कितें केलें पळया दुस्मान जावचें म्हळ्यार कितें पळया आतां आमी देवाचें दुस्मान जावचें म्हळ्यार कितें पळया देवाचें उतर कितें सांगता जाकोबाचें पत्र अध्याय 4:4 कितें सांगता पळया जेम्स चॅप्टर 4:4 कितें सांगता देवाचें दुस्मान जावचें म्हळ्यार कितें अविश्वास्यानो पळया अविश्वास्यानो ह्या संवसाराची इश्टागात करची म्हळ्यार पळया ह्या संवसाराची इश्टागात करची म्हळ्यार देवाचे दुस्मान जावचे म्हूण आ. तुमी नेणांत काय ह्या संवसाराची इश्टागत जर हांव आनी तूं करता तर देवाचे दुस्मान जावचें म्हूण तुमी नेणांत गाय त्या पासत जो कोण ह्या संवसाराचो इश्ट जावंक अपेक्षिता तो देवाचो विरोधी जाता पळया जो कोण ह्या संवसाराचो इश्ट जावंक अपेक्षिता तो कितें जाता काय देवाचो विरोधी जाता म्हणटा मोगजनो संवसाराची इश्टागत करची म्हळ्यार कितें आतां आमच्या दोळ्यांक दिसता त्यो सगळ्यो वस्तू खंय आसात संवसारांत आसात की ना ह्यो सगळ्यो वस्तू आमकां दोळ्यांक दिसतात की ना आतां संवसारांत असलेल्यो सोर वस्तू कोणें रचयल्यो संवसार कोणें रचयल्लो देवान रचलो कित्याक तो रचणार जावन आसा देव कितें जावन आसा देव रचणार देखून पयलें आमकां रचणार पयलें की रचना पयलें रचणार आमकां पयलें म्हाका देखून पयलें आमी रचणाराची इश्टागत करच्या बदलाक रचनेची आमी इश्टा करता तर कोणाचे दुस्मान आमी जाता देवाचे दुस्मान आमी जाता मोगाचें देखून पयलें आमी रचणाराचो मोग करच्या बदलाक रचनेचो जर तर आमी मोग करता तर कोणाचो दुस्मान जाता देवाचो आमी दुस्मान जाता की ना खंडीत आमी जाता मोगाचें तशेंच रक्तमासाचें फळ आमी आसा पवित्र आत्म्याचें फळ आसा ह्या पवित्र आत्म्याच्या फळाचो आमी मोग करच्या बदलाक न्ही आमी रक्तमासाच्या फळाचो मोग करता आमी कोणाचें दुस्मान जाता देवाचे आमी दुस्मान जाता की ना खंडीत जाता मोगाचें कित्याक रक्तमासाच्या अपेक्षेचो फळ कितें कितें जावन आसा मरण जावन आसा मोगाचें देखूनच लास्टाची वळ वाचले कितें अविश्वासानो परतून वाच अविश्वास्यानो अविश्वासानो ह्या संवसाराची इश्टागात करची म्हळ्यार देवाचे दुस्मान जावचे म्हूण तुमी नेणांत काय त्या पासत जो कोण ह्या संवसाराचो इश्ट जावंक अपेक्षिता तो देवाचो विरोधी जाता पळया मोगाचें देवाचो तो कितें जाता काय तो विरोधी जाता म्हणटा देवाचें उतार देखूनच मोगाचें आमी कितें करूंक आसा रक्तमासाच्या अपेक्षेचो फळ मरण जावन आसा आनी आत्म्याच्या अपेक्षेचो फळ जिवीत आनी शांती म्हणटा देवाचें उतार देखूनच देवाची कितें खुशी कितें जावन आसा पळया आमी कितें करी जाय खंय पळय आमी कितें जिये जाय कशें जिये जाय आमी कितें सांबाळी जाय आनी म्हणटा पळय देवाचें उतार आमी वाचया तेसलोनिका बरयल्ल्या पयल्या पत्राक आमी फर्स्ट तेसलोनिया चॅप्टर 4:3-5 तेसलोनिका बरयल्लें पयलें पत्र अध्याय 4:3-5 आमी काडया तुमी भाग्यवंतपणान जिये जाय म्हूण देवाची खुशी पळया देवाची खुशी कितें जावन आसा आमी भाग्यवंतपणान जिये जाय म्हणूनच देवाची खुशी मोगाचें कित्याक देव कितें जावन आसा देव भाग्यवंत जावन आसा मोगाचें देखून आज देव खुशी व्हरता आज आमी भाग्यवंतपणांत जिये जाय म्हूण देव खुशी व्हरता पळय मोगाचें देव आमकां भाग्यवंत जावंक आपोवणें दिता आमी वाचया मागीर हांगा पाटये पेद्रूचें पयलें पुस्तक अध्याय 1:16 फर्स्ट पीटर चॅप्टर 1:16 कितें सांगता हांव भाग्यवंत देखून तुमी भाग्यवंत जाय पळया देव सांगता हांव भाग्यवंत देखून तुमी भाग्यवंत जाया म्हणटा कितें म्हणटा देव हांव भाग्यवंत देखून तुमी भाग्यवंत जाया देव म्हणटा हांव पवित्र देखून देव आपल्या पवित्रपणान मोगाचें आमकांय भागीदार करी जाय म्हूण तो आशेता खरी आशेता की ना तो भाग्यवंत देखून आमकांय भाग्यवंत जावंक तो आशेता मोगाचें ताची तान ताची खुशी ती जावन आसा मोगाचें आशेता देखूनच खंयच्यात आमी भाग्यवंत जाय खंय परत पाटये 15 वाच पेद्रूचें पयलें पुस्तक अध्याय 1:15 बगार तुमकां आपोवणें दिल्लो देव जशें भाग्यवंत तशें तुमी सर्व तुमचे सालींत भाग्यवंत जाया पळया खंयच्यान भाग्यवंत हांवें आनी तुवें जावंक आसा आमच्या सर्व सालींत मोगाचें हांवें आनी तुवें भाग्यवंत जावंक आसा मोगाचें देव कितें पळयता आमची काळीज पळयता आमचें साल पळयता मोगाचें हर एका मनशाक मोगाचें आपल्या सालीक आनी आपल्या करण्याक फावो ती मजुरी दिवच्याक आमच्या काळजाची तपासणी कोण करता मोगाचें आमच्या काळजाची परीक्षा कोण करता भांगार उज्याक घालून तपासणी करतात न्ही आनी रुपें आकट्याक घालून तपासणी करतात पूण आमच्या काळजाचो तपासणार कोण
सर्वेस्पोर देव जावन आसा म्हणटा मोगाचें पळया जेरेमिया आमी वाचया जेरेमिया चॅप्टर 17 वर्स 10 जेरेमिया अध्याय 17 वळ 10 आमी काडया हांव सर्वेस्पोर पळया हांव सर्वेस्पोर हर एक मनशाक ताचे सालीक आनी करणेक फावो ती मजुरी दिवच्याक ताच्या काळजाची परीक्षा करता. हांव सर्वेस्पोर हर एक मनशाक पळय एक्के मनशाक सोडिनासतना हर एक मनशाक ताच्या सालीक आनी ताच्या करणेक फावो ती मजुरी दिवच्याक ताच्या काळजाची परीक्षा करता. पळया मोगाचें ताच्या काळजाची तो परीक्षा करता म्हणटा देखून देव मोगाचें आमच्या सालींत हांवें आनी तुवें आमी भागेवंत जायचे म्हूण देव कितें करता देव खुशी करता मोगाचें देखून सोमी सांगता जर आमी भागेवंत जाय जाल्यार मात्र आमी सोम्याक पळोवंक शकता खंय आमी भागेवंत जाय जाल्यार आमी कोणाक पळोवंक शकतात खंय सौम्य आमी भाग्यवंत जाल्यार मात्र खंय आमच्या सौम्याक आमी पळयत खंय पावलो सांगता पळया आमी वाचया हेब्रेवांक बरयल्या पत्रांत अध्याय 12 वळ 14 हिब्रूज चॅप्टर 12 वर्स 14 कितें सांगता सकटा लागीं समाधानान जियोंक आनी भाग्यवंत जावंक सोदा. पळया मोगाचें सक्टा लागीं आमी कितें करीत खंय सक्टा लागीं म्हणटा देवाचें उतर मोगाचें सक्टा लागीं आमी समाधानान जियोंक आनी भाग्यवंत जावंक सोदा. समाधानान जियोंक सोदी जेजून म्हणलें न्ही समाधान हाडूंक वावरतात ती कितली भागी कोणाची भुरगीं म्हणटले तांकां देवाची भुरगीं म्हणटले देवाची उतर पावलूय सांगता रोमागराम बरोवन साध्य जाल्यार तुमकां थांगता तें बरी सक्टा लागीं कितें करीत खंय समाधानी जियेया म्हणटा पळया मोगाचें देखून जाकोबी सांगता समाधानाचें कितें म्हणटा जाकोब जो कोण समाधान आशेतात तो समाधानाचें बी ओमता खंय आनी खंयचीं फळां तो करता खंय नित्यवंतपणाची फळां देखून मोगाचें देवाचें उतर आमकां स्पश्ट सांगता आमी भाग्यवंत जाय जाल्यार आमी कितें करूंक आसा सक्टा लागीं मोगाचें आमी समाधानान जियोंक प्रयत्न करी जाता की ना जायते फावटी आमकां मस्तू त्रास सक्टा लागीं जाल्यार थोडे कडेन समाधान थोडे कडेन आमकां गेल्यार थंय गेल्यार ताजे कडेन समाधान ना थंय हेचें नाका म्हणटा ना देवाचें उतर सांगता साध्य जाल्यार म्हणटा साध्य जायना म्हणून कळीत आसता साध्य जाल्यार समाधान कोण सोडून गेल्लो समाधान हांव दोन वेतां आनी म्हजें समाधान हांव तुमकां दितां मोगाचें तें दुडू दिवन आमकां खंय घेवंक जाता गी ना मोगाचें कितलोय दुडू तुज्या लागीं आसल्यार ही ग्रेस्तकाय आमकां दिवंक जायना मोगाचें जेन्ना आमी समाधान हेरांक दिता तें समाधान आमकां मेळटा मोगाचें खंडीत आमकां समाधान मेळटा देखूनच आतां देवाची खुशी करूंक देखूनच आतां परतून वाच पाटये तेसोरणकारांक पयले पत्रांत तुमी भाग्यवंतपणान जिये जय म्हूण देवाची खुशी. पळया देवाची खुशी आमी भाग्यवंतपणान जिये जय म्हणून देवाची खुशी जावन आसा मोगाचें अनिस्कळपण तुमी पयस करी जय. पळया अनिस्कळपण आमी कितें करी जाय खंय आमी पयस करी जाय म्हणटा अनिस्कळपण म्हळ्यार कितें आमी इंग्लिशांत फॉर्निकेशन म्हणटा न्ही म्हळ्यार एक तर व्याभिचार म्हळ्यार वेश्या संबंध मोगाचें काजरा भायर लग्ना भायर हो संबंध दवरचो लग्ना उपरांत एक वर्सा बदलाक पयलेंच लग्ना उपरांत एक वर्सा बदलाक लग्ना पयलेंच एक वर्सो जें कितें करी जाय तें सगळें आजकाल आमकां आयकूंक मेळटा की ना हें अशें देवाच्या विरोध देवाच्या कुशे विरोध आमी येता मोगाचें अशें जर तर आमी करता तर संबंध दवरता हें देवाच्या कुशे विरोध आमी येता हे देवाच्या कुशी न्हय देखून हें आमी पयस करचें म्हणून देखून सांग पावलो म्हणटा न्ही देवाची भुरगीं म्हणलेल्या मदें तुमच्या मदें हें आसूंक नजो म्हणटा मागीर हांगा पाटये एफेशियन चॅप्टर 5 वर्स 3 एफेस घरांक बरोवन सांग पावलो कितें सांगता पळया एफेस घरांक बरयल्ल्या पत्रांत अध्याय 5 वळ 3 मागीर हांगा पाटये देवाची भुरगीं म्हणलेल्या तुमचे मदें व्याभिचार देवाची भुरगीं आमी म्हणटा आमच्या देवाची भुरगीं म्हणलेल्या आमच्या मदें व्याभिचार कसली नापसंद साल वा आपस्वाद हांची सावळी पर्यंत आसा म्हूण आयकूंक मेळना जावं. पळया मोगाचें हांची सावळी पर्यंत आयकूंक आसा म्हणून मेळना जावं म्हणटा कित्याक हे आदारतेल्यांक हाका लब्धल्यांक मोगाचें क्रिस्ताच्या राजांत आनी देवाच्या राजांत हांकां वांटो मेळचो ना म्हणटा देवाचें उतर कितें म्हणटा हाचे लब्धून रावले क्रिस्ताच्या राजांत ती ताका वांटो ना खंय देवाच्या राजांत ती ताका वांटो आसचो ना मेळचो ना म्हणटा देखूनच अनिस्कळपण पयस करून आमची कूड कशी सांबाळी जाय खंय परत पाटये तुमची कूड पवित्रपणी आनी मानसुगेन सांबाळीशे तुमी हर एकल्यान
ती दामोवंक शिका जाय. धामोवंक आमी शिकायचें म्हळ्यार हर एकल्यान मोगाचें आपआपल्या पत्नीक मान दिवन गौरव दिवन भगेवंतपणी आमी कशें करून शिकायचें मर्यादीन जियोंक हांवें आनी तुवें जाणा जायचें म्हणटा देवाचें उतार. देखूनच आतां मुखार कितें सांगता देवाची वळख नातलेल्या पळया देवाची कोणाक वळख ना, देवाची वळख नातलेल्या हेर जातींच्या मनशा परी तुम्ही रक्तामासाचे वडणेक गुलाम जायनाकात. पळया रक्तामासाच्या वडण्याक हांवें आनी तुवें गुलाम जावचें न्हय म्हणटा. देखून वडोली आमी आयकलें रक्तामासाच्या अपेक्षेचो फळ कितें मरण म्हणटा मोगाचें देवाचें उतार. देखून गुलाम जायनाका. देखून देवान आमकां कसली जिणी जियोंक आपोवणें दिलां पळया. तातूंत 7वी वळवास देवान आमकां अनिस्कळपणान जियोंक आपोवंक ना, बगार भाग्यवंतपणी जियोंक आपयल्या. पळया देवान आमकां असली जिणी अनिस्कळपणाची जिणी जियोंक देवान आमकां आपोवंक ना म्हणटा. आमकां भाग्यवंतपणाची जिणी जियोंक देवान आमकां आपयल्या. कित्याक देव जावन आसा भाग्यवंत. इस्त जावन आसा मोगाचें देवाची खुशी. इस्त जावन आसा कितें देवाची खुशी मोगाचें. देखून ह्या संगतींची जर आमी बेपारवा करता तर कोणाची बेपारवा आमी करता खंय तातूंत मुखली वळवास 8वी वळ. देखून जो कोण ह्या संगतीची बेपारवा करता तो मनशाची न्हय, बगार तुमकां पवित्रत्मो पाठयतल्या देवाचीच बेपारवा करता. पळया देवाचीच हांव आनी तूं बेपारवा करता, तिरस्कार करता मोगाचें. देवाच्या कुशेक विरोध येता, देवाच्या कुशेक आमी आड येता मोगाचें. देवाक मानवता गी ना. हांवें आनी तुवें देवाच्या कुशेक विरोध केल्यार देवाक मानवना मोगाचें. देखून देवाचीच हांव आनी तूं बेपारवा करता म्हणटा देवाचें उतार. देखून आतां पळया आनी कितें जावन आसा देवाची खुशी. पळया जुवांचो शुभ वर्तमान अध्याय 6 वळ 30 आनी 8 आनी 40 आमी काडया. जॉन चॅप्टर 6 वर्स 38 to 40 आमी वाचया. कित्याक हांव सर्गीत हांव देवोन आयला. वडोलें आमी फस्ट वाचलें गे ना तें. हांव सर्गीत हांव देवोन आयला म्हजी खुशी करूंक न्हय, म्हजी खुशी करूंक न्हय, बगार म्हाका धाडलेल्याची खुशी करूंक. म्हाका धाडलेल्याची खुशी करूंक. कोणाक कोणें धाडलें जेजूक बापान धाडलें मोगाचें. मुखार धाडलेल्याची खुशी कितें जावन आसा. आनी म्हाका धाडलेल्याची खुशी ही ताणें म्हजे अधीन दिल्ल्यांतल्या एकल्याक सयत हांवें होगडाय न्हये, बगार निमाण्या दिसा तांकां हांवें जिवंत उठय जाय म्हूण. पळया मोगाचें. देखून बापाची खुशी जावन आसा. कोण देवाचेर देवाच्या पुता जेजू क्रिस्ताचेर विश्वास दवरून मरण पावल्यान मोगाचें तांकां जेजू पुता मकांत जेजू क्रिस्ता मकांत उठय जाय म्हूण बापाचीच खुशी जिवंत उठय जाय म्हूण कोणाची खुशी जावन आसा ही बापाची खुशी ती जावन आसा. मुखार तितलेंच न्हय आनी मुखार कितें सांगता. पुताक देखतेल्या पुताक कोण देखता पुताक देखतेल्या आनी सत मानतेल्या प्रती एकल्याक सासनीक जिवीत मेळ जाय. पळया पुताक देखतेल्याक आनी सत मानतेल्याक कितें मेळ जाय. सासनीक जिवीत मेळ जाय. प्रती एकल्याक म्हूण दिला. सोडलां गे ना. प्रती एकल्याक सासनीक जिवीत मेळा जाय. पुताक आमी देखलां गे, जेजूक आमी देखलां गे ना. जेजूच्या काळार आमी हाल्ल्या गे ना मोगाचें. पूण आमी कशें सत मानता जेजूक ताच्या भावार्था वरवीं मोगाचें जे देवाच्या उतरां मरिफात मोगाचें आज आमी कितें करता देवाच्या उतरां मुखांत आमी सत मानता मोगाचें. पुताक देखतेल्या पुताक देखतेल्या आनी सत मानतेल्या प्रती एकल्याक सासनीक जिवीत मेळ जाय. हिस्स म्हज्या बापाची खुशी. हिस्स म्हज्या बापाची खुशी. हांवें तांकां निमाण्या दिसा जिवंत उठयतलो. पळया हांवें तांकां निमाण दिसा कितें करतलो खंय जिवंत उठयतलो म्हणटा. देखून त्या दिसाक तुमी तयार रावा म्हणटा देवाचें उतार. आमी वाचया खंयचो दीस तो पळया. जुदा आतां तूं एकच वळ आसची. जुदा 21 आमी काडया. जुदा चॅप्टर 21 आमी काडया. देवाच्या मोगान तीर रावा. आमचो सोमी जेजू क्रिस्त आपले काकुळटीन तुमकां ससनाचे जिवीत दितलो. त्या दिसाक तयार रावा. त्या दिसाक कोण काकुळ दितलो काय आमच्या सोमी जेजू क्रिस्त आमकां आपल्या काकुळटीन ससनाचे जिवीत दितलो आनी त्या दिसाक तुमी तयार रावा म्हणटा. देखून कोणाच्या मोगांत आमी तीर रावा जाय खंय देवाच्या मोगांत हांवें आनी तुवें तीर रावा जाय खंय म्हणटा देवाचे उतार. कोणाच्या मोगांत देवाच्या मोगांत हांवें आनी तीर रावंक आसा मोगाचें. देवाकच वळखना जाल्यार देवाकच आमी पत्ते ना जाल्यार सत मानिल्ल्या देवाचो मोग करूंक आमकां जाता. हे सासनीक जिवीत आमकां जोडूंक जाता ना मोगाचें. देवाचे उतार सांगता. देखून देवाक आमी पयलें वळखा जाय. देखून ताका वळखल्या उपरांत ताच्या मोगांत हांवें आनी तुवें थीर रावा जाय म्हणटा. देखून पळया आनी कितें जावन आसा बापाची खुशी आमी पळया. आमी वाचया जुवांवचें पत्र जुवांव
चॅप्टर 5 वर्स 23 आमी काडया. जुवांचो अध्याय 5 वळू 20 आनी 3 आमी काडया. सोमेस्तांनी आपणाक मान दिल्ले बरी पुताकी मान दिजय म्हूण बापाची कुशी. बापाची कुशी कितें जावन आसा. सोमेस्तांनी सगळ्यांनी मगो आपणाक मान दिल्ले बरी. कोणाक मान दिजे. पुताकी मान दिजय म्हूण पुताकी मान दिजे म्हूण बापाची कुशी. बापाची कुशी. देखून जो कोण पुताक मान दिना तो ताका दडलेल्या बापाकी मान दिना. पळया, जो कोण पुताक जेजू क्रिस्ताक मान दिना तो ताका दडलेल्या की मान दिता. कित्याक म्हळ्यार बापान झडती करचो सगळो अधिकार कोणाक दिला मगोचनो. ताच्या पुता मुखांतर दिला मगोचनो. वडलो भावानी सांगले न्ही आमकां वचूंक वाट कोण जेजू मगोचनो. देखूनच देवाचे सांगताने देवाचेरय विश्वास दवरा मुजेरय विश्वास दवरा. देखून बापा सरशेन वचूंक आमकां कोण्णी आपोवन व्हरनात. बापा ते आमकां आपोवन व्हरा जाय जाल्यार कोण आपोवन व्हरता. जेजू क्रिस्त मात्र मोगाचनो. देखूनच बापानच ताच्या पुता मुखांतर वाट आमकां तयार केल्या गिना. तयार केला. देखूनच जर ताका आमी सत मानिना तर आमी हे जिवीत जोडता गी ना मोगाचनो. जिवीत आमी जोडचे ना. देखूनच पळया परत वास तिसवळ. समेस्तांनी आपणाक मान दिल्ले बरी. सोमेस्तांनी आपणाक मान दिल्ले बरी पुताकी मान दिजय म्हूण पुताकी मान दिजे म्हूण बापाची कुशी. बापाची कुशी. देखून जो कोण पुताक मान दिना तो ताका दडलेल्या बापाकी मान दिना. जो कोण पुताक मान दिना तो दडलेल्या बापाकी मान दिना. देखून मोगाचनो ससनाच्या ससनाक मोगाचनो होगळाप महिमा मान पदवी पयले कोणाक सिंहासनार असलेल्या बापाक. ससनाच्या ससनाक मोगाचनो होगळाप महिमा मान पदवी पयले सिंहासनार असलेल्या बापाक. आणि ताच्या पुता ताने पाटयल्ल्या ताच्या पुता जेजू क्रिस्ताक. पळया देवाचे उतार सांगता उगडापणाक आमी उगडापण आदे 5 वळू 13 आमी काडया. रेव्होल्यूशन चॅप्टर 5 वर्स 13. आणि सर्गी सोमसारी आणि पाताळी पळया सर्गार संवसारार आनी पाताळांत आणि दर्यांत असलेली म्हणजे सगळे सृश्टेचीच रचना अशें म्हणटली ते हांवें आयकलें. सिंहासनार बसलेल्या पयलें कोण सिंहासनार बसलेल्या. कोण बसला. सर्वेस्पर बाप सिंहासनार बसलेल्या पयलें. आणि शेळयेक जावं कोण ती शेळी. ते कांतार आसा न्ही. जेजू क्रिस्तो मी देवाची ती शेळी संसाराचें पाप काडून आमकां सोडयलेली. पळया पयले सिंहासनार बसलेल्याक उपरांत शेळयेक जालें कितें वळू. आणि शेळयेक जावं होगलाप मान महिमा आणि पदवी ससनाच्या ससनाक. वगळाप मान पदवी आणि महिमा ससनाच्या ससनाक म्हणटा देवाचें उतार. पळया आनी कितें जावन आसा बापाची कुशी म्हूण आमी पळया. आमी पिलिपी घरां बरयल्या पत्राक या. पिलिपी घरां बरयलें पत्र अध्याय 2 वळू 9 तावन 10 पर्यंत आमी वाचया. फिलिपियन चॅप्टर 2 वर्स 11. देखून देवान ताका अति उंच उबारलो आणि सर्व नांवां अप्रास वर्ते नांव ताका दिलें. देवान ताका खंय उबारलो. खंय उंच उबारलो. कोणी आसा की ताका ताच्या की वर्त उंच उबारलो. कोण्णी ना मोगाचनो. कोण्णा की उंच वयर कोण्णी वचूंक ना. ताका मात्र उंच उबारला. आमी जायते पटी सांगले आसता मोरी सर्गार सोडून गेली म्हणटा. पवित्र पुस्तकांत आसा गी ना मोगाचनो. देखूनच जायते पटी आमकां दुबाव आसता. ना पवित्र पुस्तकांत जें कितें आसा तेंच कितें सांगता. सत मोगाचनो. कोणी कलें सांगू दी पूण पवित्र पुस्तकांत कितें आसा तें सत लिपोवन दवरूंक जाता. सत लिपोवन दवरूंक जाता. सत लिपोवन दवरूंक जायना मोगाचनो. देखून सांगता ताका उंच उबारला आनी ताका कितें खंय आणि सर्व नांवां अप्रास वर्ते नांव ताका दिलें. पळया ताच्या की वर्ते नांव ह्या संवसारांत कोणायचें ना मोगाचनो. जेजू क्रिस्ताच्या की वर्ते नांव कोणायचें ना. आमकां सोडवून दिवंक शकता तसलें दुसरें नांव आख्या संवसारांत आसा गी खंयच्याय कोणाय लागीं तें ना. जेजू क्रिस्ताचें नांव मात्र मोगाचनो. ताका उंच देवान उबारला. कित्याक तो उंच उबारूंक कारण कितें मोगाचनो. तितलो खालतो तो जालो.
तितलो विधेय जालो मोगचनो हें ताका नांव म्हळाचें जाल्यार ताच्या कलतेपणाचें इनाम मोगचनो ताच्या विधेयपणाचें हें विनाम ताका दिलें देवान मोगचनो. सगळी उपरांत जेन्ना तो कलतो जालो की देवाक जेन्ना ताणें सर्व पदवी सर्गार आनी संवसारार ती पदवी ताका देवान दिली मोगचनो. कित्याक तितलो कलतो तितलो विधेय कोणूच ना. जेजू सारको कलतो आसा गी कोणी? जेजू सारको विधेय जाल्लो कोणी आसा गी? कुर्साच्या मरणा पर्यंत तो विधेय जालो की तितलो सुलाभ ना मोगचनो. ह्या संवसाराच्या अधिपतीच्या मुखार ह्या संवसारांत आमी जियोन आसा. एक आमकां पाताक करिनासतना चिंतनान जावं दी मनान जावं दी रावंक जाता गी. जिल्लेशें म्हणी कितें म्हणी आमकां देखून देवाच्या उतर सांगतालें पाताक आदारलेलो कोणूच नित्यवंत म्हणलोच ना, कोणूच ना, एकलो तरी ना म्हणटा. सगळी पाताक आदारलेले आनी देवाच्या महिमेंत वांटेली जावचें भाग वगडलेलें. पूण जेजू क्रिस्ता विशयांत सांगचें जाल्यार जेजूस खुद्द सांगता कोणी आसा जाल्यार पाताक म्हजें तें दाखोवन दिवं दी म्हणटा. म्हजें तें कोण पाताक आसा जाल्यार कोणी दाखोवन दिवं दी म्हणटा. देखूनच न्ही फातरायल्ल्या वेळार त्या स्त्रियेक कोणी आसलें की तें भाग्यवंत. हांव भाग्यवंत म्हण कोणी रावलें गे, हांव नितीवंत म्हण कोणी रावलें गे. नितीवंतय मुखारत आसलो, भाग्यवंतय मुखारत आसलो, पूण ताणें पातर उडयलो गी ना. जेजू कळीत आसलें कोणूच ना नितीवंत. देखून ताणें पाटल्या कशें मुखार गेले, पाटल्या पांयानच ते पाटी आयले मोगचनो. पूण जेजू मात्र त्या स्त्रिये लागीं तो एकलो मात्र उरलो. पूण जेजू ते म्हणटा हांवें तुजेर गुन्यांव मांडिना, वोसो आनी मुखार पाताक करिनाका म्हणटा मोगचनो. देखूनच जेजूचें कलतेपण पळया. पाताक ताचें तें येना जाल्यार आमच्या खातीर सगळ्या पातकांचो भार ताणें ताचेर आमा समेस्त सगळ्या मनशा कोळाचो पातकांचो भार कोणाचेर घालो? देवान सर्वेस्परा देवान ताचेर घालो मोगचनो. आनी आमच्या पातका वरवीं तो आज मेला मोगचनो. ताणें केल्ले पाताक गी न्हय, आदावन केल्ले एका पातका वरवीं. देवाचें सांगतालें एका मनशाच्या अविधेयपणा वरवीं. देखून हांवें सांगलें तो देवाक विधेय जावन चल्लो, पूण आदाव देवाच्या सारक्याचेच जावन रचल्लो. आदाव तो कितें जालो? अविधेय जालो. देखूनच आनी एक आदाव आमकां येजय पडलें. पयलें आदाव कितें केलें? ताणें धरणीत जावन तो आयलो. आनी एक आदाव खंय जावन आयलो? सर्गींत हांव देखून आनी एका आदावाची गरज आसलें मोगचनो. देखूनच देवा कोण्णी मेळना. देखून मनशाचें की तो ल्हान करता. दुतांकी सोडवून दिवंक जायना. देखूनच मनशांकी सोडवून दिवंक जायना. आतां कितें करीजे? तशेंच आदाव बरीच एक मनीस हांवें करीजे आमकां सोडवून मेळा जाय जाल्यार देखून देव कितें करता? आनी एका आदावाक रस्ता मोगचनो. आनी एक देव कोण तो आदाव? जेजू क्रिस्त ताच्या मरी फात्र आमकां आज नितीवंतपण आमकां मेळ्ळा गी ना? आमकां मेळ्ळा मोग. देखून ताचें नांव आमकां कोण सोडवून आमकां जेजूस सोमीन उडयलें. मागीर कळ्ळें जेजूस सोमी म्हणून तुज्या वांटांनी तूं परगट उसारशी जाल्यार. वडील भावान सांगलें न्ही दुसऱ्यांनी उलयल्यार जाता गी ना. म्हज्या वांटांनी हांवें उसारी जाय. ही सोडवण म्हाका तुका मेळ्ळा जाल्यार ती काळजात हांव तुका सोडवण मेळटा. आनी मेल्ल्यान ताका जिवंत उठयला म्हणून तूं सत्मानशी जाल्यार तुका कितें मेळटा? सोडवून मेळटा मोगचनो. कित्याक जेजू जिवंत आसा. मरण ताका मोठी भितर दरून जालें गे ना. मरणाच्या मरण जैत वेला मोगचनो. हे मरणा खंय आसा तुजें जैत? खंय आसा तुजी कोंत? मरणाचें जैत वेला. आनी ताका मरणाचेर अधिकार ना मोगचनो. पातकाक ताचेर कसलोच अधिकार ताणें ना. आज आमी जैत्यवंत जाल्या मोगचनो. ताणें आमकां जैत जोड दिला. अपराधी म्हणलें फैसल आतां आमकां ना मोगचनो. पळया आज आमकां देवान सर्गींची वाट ताच्या पुता मुखांत आमकां तयार केल्या गी ना? आमी तयार ताणें आमकां केला मोग. देखून ताच्या मुखांत मोग देखून वर्तें नांव ताका दिलें. अशें ताणें कुशी वेली. भागवजय म्हूण ह्या नांवाक हर एक दिंबी सर्गी सोमसारी आनी पातळी. भगवाजे म्हण हर एक दिंबी खंय खंय? सर्गी संवसारी आनी पाताळी. त्या नांवाक मोगचनो बाप आनी पूत सोडल्यार दुसऱ्या कोणाच्या नांवाक आमी दिंबेर पडोवंक ना मोगचनो. बाप आनी पूत जेजू क्रिस्त सोम्याक न्ही सोडल्यार ना. देखून पळया देवान बापा उजीर आनी पुता उजीर मात्र आमकां दिंबी घालूंक आसा मोगचनो. पळय रोमाघरान बरोवन कितें सांगता पळया. रोमाघरान बरयलें पत्र अध्याय 14 वळो 11 आमी काडया. रोमन्स चॅप्टर 14 वर्स 11. पवित्र पुस्तकीन बरोवन आसा. पळया पवित्र पुस्तकांत बरोवन आसा. अशें म्हणटा सर्वेस्पोर. पळया अशें म्हणटा सर्वेस्पोर हांव जिवंत देव. पळया हांव खंयचो देव? आमचो देव जिवंत देव. सांगया गे म्हटल्यान आमचो देव जिवंत देव मोगचनो. आमी उलयल्ल्या वेळार आमचो देव आयकोचो देव. आमी उलयल्ल्या वेळार आमचो देव आयकोचो देव, जाप दिवचो देव, कान दिवचो देव जावन आसा. आमी कितें उलयता मोगचनो सगळें आमच्या उतराक तो कान दिता गे ना? दिता म्हळ्यार जो आसा म्हणलो तसो
हांव म्हणलं आसा गिना आज तो आसा म्हणल्यार आमी हांगा आयल्या गिना आज तो नातुलो जाल्यार आमी हांगा येता गे ना देखून जो आसा जो कोण म्हज्या नांवान सांगता मेळटात म्हणटा देवाचे उतार जो कोण दोग वा तेग म्हज्या नांवान सांगता मेळटात थंयसर हांव आसा आमच्या मदेगांत तो आसा देखून मोगाचे न्हू तो देव आमच्या मुखांत आसा आनी मुखार हर एकलो मुझे उजीर दिंब्यांनी सरपडतलो पळया हरी एकलो मुजे उजीर दिंब्यांनी सरपडतलो सरपडोंक आसाच मोगाचे न्हू सरपडजेस ताच्या मुखार आणि हर एकलो आपलो ताळो उबान देवाक वाकणतलो पळया हरी एकलो आपलो ताळो उबान कोणा वाकणतलो खंय देवाक वाकणतलो म्हणटा देवाचें उतार पळया ह्या पवित्र पुस्तकांत तर खंय बरयलां आमी वाचया इजाया चॅप्टर 45 वर्स 23 आमी काडया इजाया अध्याय 40 आनी 5 ओळ 20 आनी 3 मुजेस नांवान हांवें साफूत घेतला आनी मुजें तोंड सत उलयला पाटींग घेवंक जायना तसले उतार हें मुजे मुखार सगळीं आपल्यो दिंब्यो मोडटलीं म्हज्या नांवान सगळ्यो जिबो साफूत घेतल्यो पळया सगळ्यो दिंबी मोडटल्यो म्हणटा देखून मोगाचे न्हू देखून कितें जावन आसा हर एक दिंबी ताच्या मुखार आमी मोडोवंक आसा मोगाचे न्हू देखूनच पळया देवा मुखार आनी पता ताच्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखार देवदूता मुखार मोडयत गे दिंबी ना मोगाचे न्हू कित्याक एक दीस जो आमी देवदूता मुखार दिंबी पडून आराधन करूंक लागलो पळया आमी वाचया तें उगडापणाच्या बुकाक उगडापण 19 वर्स 9 to 10 आमी काडया रेवल्यूशन चॅप्टर 19 वर्स 9 to 10 तेव्हा देवदूतान म्हाका सांगलें हें बरय शेळयेच्या लग्न उत्सवाच्या जेवणाक शेळयेच्या लग्न उत्सवाच्या जेवणाक आपयल्यान ती बागी कोण बागी काय आपयल्यान ती बागी उपरांत ताणें म्हणलें ही देवाची उतरां खरी तितल्यार ताका आराधन करूंक म्हूण हांव दिंब्यांनी पडलो पळया मोगाचे न्हू ताका आराधन करूंक कोणाक आराधन करूंक दुताक आराधन करूंक तो दिंब्यांनी पडलो म्हणटा त्या दूत ताका कसली जाप दिता पूण ताणें म्हाका म्हणलें ना तशें करी नाका हांवें तुजे बरीस आनी तुज्या बाबा बरी जेजूक साक्ष दितलो एक सेवक देवाक मात्र आराधन कर देवाक मात्र आराधन कर म्हणटा मोगाचे न्हू देखून देवाक मात्र हांवें आनी तुवें कितें करूंक आसा आराधन करूंक आसा मोगाचे न्हू देखून ही देवाची खुशी जावन आसा म्हणटा देवाचें उतार देखून मातेवाच्या शुभ अर्थ सांगता न्ही मॅथ्यू चॅप्टर 5 देवाची खुशी करतल्यांक देवाचें उतार कितें सांगता मॅथ्यू चॅप्टर 5 वर्स 6 कितें करता पळया देवाचें उतार कितें सांगता देवाची खुशी करतल्यांक कितें जाता पळया मॅथ्यू सांगता पळया देवाची खुशी करूंक बूक येतात आनी तान येतात ती कितली बागी पळया देवाची खुशी करूंक कोण बुकेतात ती तान कोणाक आसा ती बूक कोणाक आसा ती कितली बागी ती दादोशी जातली पळया मोगाचे न्हू ती कितें जातली खंय ती दादोशी जातली खंय दोशी तांच्या तावन पयस वतलो म्हणटा दोशी तांकां मेळना दोशी असल्यो तांच्या तावन पयस वतलो कोणाची खुशी केल्यार देवाची खुशी आमी केल्या देवाची खुशी एकच जावन आसा ताच्या पुताक ताका मान दिजे आनी ताणें धाडलेल्या ताच्या पुताक आमी मान दिजे आनी ताच्या पुताकच आमी सोमी म्हणून आमी कितें करूंक आसा स्विकारूंक आसा तोस्सू क्रिस्त तोस्सू सोमी म्हणून आमी आमच्या वोंठांनी आमी ताका उसारूंक आसा मोगाचे न्हू देखूनच देवाची खुशी करूंक आमी प्रयत्न करया मोगाचे न्हू देवाचें उतार जे पयलीं आमी आयकलें न्ही जेजून सांगलें देवाचें उतार आयकल्यार मात्र तें पावना तें उतार आमी पाळोवंक आसा मोगाचे न्हू देखून देवाची खुशी करन तें उतार पाळोवंक आमी खुशी करया आमी कितें करया आमी खुशी व्हरया आनी तस्सो सोमी जेजू क्रिस्त आमकां कृपा दिवन दी म्हूण मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.